हॅलो गोंयकारा आणि आमगे फ्रेंड्स, आज मदीं येयले एक ही रेसिपी करूया आमी मसाला पुलाव म्हणटा नॉर्थ इंडिया आमगे बरी फेमस ती. सो आम आज मसाला पुलाव करपाक हांव आतां हांड उडी गरम केल्या. बटर मातशें घाल, बटर घाल म्हणटरी हांव हो मसालो घातलो. हो ड्राय मसालो, बे लीफ आहा मुकोडे, जिरी आहा मुकोडे, ब्लॅक कार्डमन आहाय, ग्रीन कार्डमन आहाय, कालापूर आहाय, क्लोव, सिनेमन तीख आहा मुकोडे, ही मुको मेस आहा आनी एक एनी सीड आहा. हो सगळो मसालो हांव आतां हितून घातां आनी बरो मेळ्ळो तितून. आनी हांव आतां पियाव घातां. स्लायस कर, बरो पियाव कर आनी घाल. आनी मातशें आमी हो पियाव भाजया. आनी हांव आतां चॉप टोमॅटो केले ती घातां. बरो मिक्स कर तेका. आनी हांव तेजेर गार्लीक आनी जिंजरा पेस्ट पड केला तोय घातां. आनी बरो मिक्स कर आनी मातशें भाजया मसालो. आनी हांव आतां फोड्डी पीठ घातां, चिली हो सांगा पीठ घातां, आनी जिऱ्याचो आनी कोरिएंडर हो सांबरा पीठ केला तोय घातां. गरम मसालो घातां. मुगे गरम मसाला कितको कोताय तो रेसिपी तुमचो जाय. आनी येदे मीठ घातां. आनी आतां तितून हांव आतां ग्रीन सांग घातां आनी बरो मिक्स कर. आनी हांव आतां टोमॅटो प्युरी घातां. टोमॅटो पेस्ट जाल्यार घालपा तुज्यानी. आनी हांव आतां दही व तुका क्रीम आणल्या घाल. बरें मिक्स करुया आतां. आनी हांव आतां फ्रेश धनिया हो फ्रेश कोरिएंडर लीव्स घातां. तेशी मुको मिंट आहा हिंगा, पुडीन म्हणटा हेका मिंट आहा हिंचय. हांगी मिंट हिंगी जाता हिंगा. हिंग घाल. हांचो घातां, हितून घातां. तशें हांव आतां ग्रीन पीस घातां. मुगे फ्रोजन तुका फ्रेश जाल्यार फ्रेश घाल. तुका जाय म्हणून ना, ऑप्शनल तें. आनी मिक्स कर अगेन. आनी तशें हांव आतां काजू बियो आनी रेझीन घातां. हें तुका ऑप्शनल, तुका जाय जाल्यार घाल, नाल्यार घालपाक गरज ना. आनी मिक्स करुया आतां. मातशें एक 2 मिनट दवरया हें मातशें भाजपाक. आनी हांव आतां तांदूळ घातां. हे बासमती रायस घाल आनी बरें मिक्स कर. आनी आतां तांदूळ घायला आनी आतां उदक घाता. उगडायचो सदांच पुलाव करता आसतना तांदूळ तुका 1 कप गेल जाल्यार 2 कपान तुका उदक आसूं जाय. आनी मिक्स कर आतां. आनी आमी आतां मीठ घाल, सॉल्ट घाल. आनी आतां तांबडे मार आनी आतां तो आपुणूच जावन येतलो. मातशें लायट हेचेर दवरल्या पुरो फ्लेमाचेर. हांव तांबडें उगत करता. तुगे रायस क्वॉलिटी आहा ते भाशेनी. आतां हे हो हांवें तांदूळ उदक घाले ते भाशेन तुका 10-12 मिनट तुका चुलीचेर दवरूंक पडटलें. आनी आतां 10 मिनटांनी 12 मिनटांनी आमी हो ते रायस चूल आमी आतां बंद केल्या थंय. ओके. आमी आतां हो आतां आपुणूच थिंगा जावन येतलो. चूल हाली बंद कर. थंय आतां चूल हांगे आतां बंद आहा. आतां तांबडें काडा. बरो तो स्पायस घायलो म्हणून मसाला घालचो, बरो वास येता थंय. आनी हांव आतां तुगे सर्विंग बोलान घालता. आनी वयले मागीर तुवें करून कोथमीर दवर. ही तुका मीठ जाय जाल्यार मीठूय घाल. सो हांव समजता हे भाशेन तुमी हो मसाला पुलाव करून खातली म्हूण एक डिफरंट टेस्ट येता तुमकां. आनी ही रेसिपी तुमी चोयल म्हूण चडान चड देव बरें करूं.